अपुर्बायच्या भयणी भावांनो, आयज क्रिस्त्याण्याचो तिसरो आयतार, गावदे ते सांडे संतोसाचो आयतार आमी म्हणटाव. आनी खेरीत भाशेन आमी जण एकल्यान क्रिस्ती भावांतल्यान ही क्रिस्ताची खुशालकाय आमी आपणावंक, हीच क्रिस्ताची खुशालकाय परजोळावंक आमकां खेरीत उलो. एक महान मनीस अशें म्हणटा, लायफ इज अ जर्नी फ्रॉम अल्फाबेट B to D. B stands for birth and D for death. आमच्या जिविताची यात्रा ल्हान, and from B to D in between comes the alphabet C. C stands for the choice that we make. आमी आमच्या जिवितांत कितें विचून काडटाव, आमच्या जिविताचें कितें करताव, कसले निर्णय घेताव, तें की म्हत्वाचें. आयज संवसारांत नदर मारल्यार संवसार आमकां कितें सांगता? संवसार आमकां सांगता, फोकस ऑन योरसेल्फ. तुजीच खुशालकाय पळय. संवसार आमकां शिकयता हाव टू बिकम रीच, हाव यू कॅन अर्न मोर मनी. संवसार आमकां केन्नाच सांगचो ना दुसऱ्याक कशी खुशालकाय दिवंक, दुसऱ्याक कसो आदार दिवंक. एवरीथींग रिवॉल्व्स अरावंड आय, मी, मायसेल्फ. पूण जेसू आमकां सांगता, जोरी तर तुका खरी खुशालकाय जाय जाल्यार सेवा कर. सर्व द वन हू इज इन नीड. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयची वाचपां ह्याच बाबतीन आमचे मुखार होच विशय दवरतात, खुशालकायेन जियेयात. आयच्या पयल्या वाचपान सुफोनियस प्रवादी इस्रायल पोरचेक सांगता, खुशाल जा, संतोष भरीत जा. जे तुजेर फर्मोण मारलोले ते सर्वेस्परान पयस केले. जायते फावटी आमच्या जिवितांत नदर मारल्यार आमी म्हणटाव, आमच्या जिवितांत इतले कोश्ट आसात, इतले प्रश्न आसात, आनी हे प्रश्ना मदें खंयच्यान खुशालकाय मेवतली? मोगाच्या भयणी भावांनो, देवान हें आमकां जिवीत दिलां जाल्यार दर एक दीस जावन आसा वरांतलें वोट देणें देवाचें. हीच जाणवाय आमकां मेळ्ळली जाल्यार दर दिसाक, आयच्या दिसाक हांव खुशालकायेन जिवीत सारतलों. कसली अडचण येवं, कसली आडखळ येवं, ती हांव फुडो करतलों. No matter what is the challenge, I will face the challenge with joy in my heart. भाग्योन पावलो फिलिपकारांक बरोवन सांगता, खुशाल जायात. तुमच्यो कितें गरजो आसत जाल्यार मागणें करून देवा मुखार त्यो घालात. आयज आमच्यो गरजो, आयज आमची मागणी सोबार. आनी जेन्ना आमी मागताव आनी देव आमची मागणी आयकना जाल्यार आमी दुखा भरीत जाताव. जायतीं जाणां रडटात, जायतीं जाणां म्हणटात, देवूच ना, हांवें मागलोलें देवान म्हजें आयकुंकूच ना. मोगाच्या भयणी भावांनो, देव जाणा खंयच्या वेळार आमकां कितें दिवंक जाय तें. देव जाणा खंयचे आमचे प्रश्न ते आनी आमचे आडखळ्यो त्यो. आनी देव फावो त्या वेळार त्यो आमकां फावो करतलो, होच भरवोसो धरून खुशाल बरीत जिवीत जिवंक आमकां उलो. आयच्या शुभ वर्तमानांत जुआंव बाप्तिस्ताची खबर आयकल्या आनी तो कशे भाशेन खरी खुशालकाय आपणावंक, सादेपणान ल्हानवीक जिवितांत ही खुशालकाय आपणावंक तो सांगता. पूण उदीक करून म्हत्वाची वस्त तो म्हणटा, जो येवचो आसा ताच्या व्हाणाची वादी पर्यंत सोडूंक म्हाका पुरतें न्हय. ताची ल्हानविकाय खालतीकाय तो दाखोळ करता. लोक सोजमता, हो मेसियास गाय, येवचो आसलो तो हो गाय. पूण त्या वेळार हेतांचें लक्ष सोम्याचेर घालता. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमच्या जिवितांत आमकां कितें दिसता? आमच्या जिवितांत सगल्यांनी आमकां पळयलें आमकां जाय. वी वॉन्ट द फोकस टू बी ऑन आवर सेल्व्स, द स्पॉटलायट टू बी ऑन अस. हांवूच शायन जावंक हांव सोदतां. आनी म्हाका दिसता म्हजेर जेन्ना अटेंशन पडटलें, म्हजी एक्सपेक्टेशन्स लोक पळयतलो आनीक ताचे प्रमाणे वागतलो, खरी खुशालकाय मेळटली अशें म्हाका दिसता.
पूण खरी खुशालकाय जेन्ना हांव ल्हानविकायेन जियेता. मोगाल इश्टानो, आमचो पाप साहेब फ्रांसीस अशें म्हणटा, A Christian is never bored or sad. Rather, a Christian is one who loves Christ, full of joy and radiates joy. आयज आमच्या जिवितांत पळयल्यार आमी जायतीं जाणां दुख्खा बोरीत, खोंती बोरीत तोंड करून भोंवता. जोरी तर आमी क्रिस्तान आमकां मागल्यात आनी हेच क्रिस्ताचो उजवाड, क्रिस्ताची खुशालकाय आमी दुसऱ्यांक दिवंक हो आमकां आयज खेरीत उलो. तर आमी कितें करुया? पयले सुवातेर देवाची देणी अणभवून खुशाल जावया. देवान आमकां साबार देण्यांनी भरल्यात, पूण जायते पावटी आमी कितें करता? आमी जे देवान दिलोली देणी आसात ती आमी तांचेर लक्ष घालिना. आमचे कडेन कितें ना ताचेर आमी लक्ष घालता. वी फोकस ऑन द मटेरियल थिंग्स. ह्यो संवसारी वस्तूंचेर लक्ष घालूं नाकात, पूण स्वर्गार तेवे तुमकां जोडात अशें जेजू आमकां सांगता. आमी कितें करता? वी फोकस ऑन वॉट वी हॅव बट वी फॉरगेट होम वी हॅव. आयज जायते पावटी आमचे लागीं आमचे आवय बापूय, भुरगीं बाळां, घोव बायल एकामेकाक देणे, हें देणें वळखून जिवप गरजेचें. पूण आयज कितें घडटा? आयज आमचे लागीं आसा भुरगीं घोडे म्हणनात, आमची आवय बापूय दुसरे भाशेन आसलोली जाल्यार, ओदीक गिरेस्त आसलोली जाल्यार बरें जावपाचें. घोव बायल घोडे म्हूण चिंतत, म्हजो घरकार ओदीक हँडसम. घोव घोडे म्हणत, म्हजी बायल ओदीक सोबीत आसलोली जाल्यार बरें जावपाचें. मोगाल इश्टानो, जें आमचे लागीं देवान आमकां दिलां, बेसांवां दिल्यात, ती आमी वळखून घेवया, खुशाल रावया, देवाक दिनवासुया. दुसरे सुवातेर दुसऱ्यांक खुशालकाय दिवया. आयज दुसऱ्यांक हांव खुशाल जावपाचो कारण आसा काय? एम आय द रिजन्स फॉर अदर्स जॉय ऑर एम आय द रिजन फॉर अदर्स सफरींग? दुसऱ्यांक हांवें फुगार केल्यात काय? दुसऱ्यांक हांवें कश्टांत घातलें काय? दुसऱ्यांक हांवें वेगवेगळे प्रश्न उप्रासल्यात काय? मोगाळ इश्टानो, जायते पावटी अशें करता. वो अशेंय जाता, दुसरो कश्टवता, तें म्हाका कित्याक पडलां? हांव म्हजो कुटुंब खुशाल आसा इतलेंच पुरो ना. मोगाच्या भयणी भावानो, एक क्रिस्ती भावार्थी दुसऱ्यांची खुशालकाय वळखता, दुसऱ्यांची गरज वळखता आनी दुसऱ्यांक खुशालकाय दिवंक वावुरता. आनी तिसरे सुवातेर शुभ वर्तमानाचे परगोटणार आमी जावंक उलोवप. भाग्योंत फ्रांशीक शावेर खरी खुशालकाय खंय मेवता ती ताका गोमली, संवसारी वस्तूंनी न्हय, पूण क्रिस्ता वरवीं, जेजू वरवीं शुभ वर्तमानाचे परगोटणार तो जालो. आनी कसलो परगोटणार जालो? खुशाल बरीत, उर्बेवंत परगोटणार जालो. जेन्ना तो कांपीण वाजयतालो, भुरगीं धांवून येतालीं. कित्याक? भुरग्यांक ताचे तांय खुशालकाय मेवताली. लोक ताचेशी ओडोन येतालो, कित्याक? लोकांक ताचेशी खुशालकाय मेवताली, बरेंपण मेवताली. जोरी तर आमी शुभ वर्तमान परगोटणार जातले जाल्यार ताचेच देखीन हीच ताची खुशालकाय आमी आपणावया आनीक शुभ वर्तमानाचे परगोटणार जावंक ह्या मिसाचे भेटेंत आमकां बापाचो आदार आनी बळ मागुया.